म्युझिकल शो फुडें वतना तुमचे मुखार येता सगल्यांच्या आवडीचो the king of romance Junior Regan घेवन आपले खातार मोगा मोजा. पळोवया तो आपल्या मोगा सोवे कितें म्हणूंक सोदता तो ह्या व्हॅलेंटायन्स दिसा फुडें. ज्युनियर रिगन तुमचे मुखार घेवन येता आपले खातार मोगा मोजा. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. सपनान मोजा येवन सोतायता मोगाच्यो काणयो म्हाका सांगता. फेसबुकाचेर म्हाका आपयता वॉट्सॅपाचेर सदांच चॅटींग कोत्ता. सपनान मोजा येवन सोतायता मोगाच्यो काणयो म्हाका सांगता. फेसबुकाचेर म्हाका तूं पळयता वॉट्सॅपाचेर सदांच चॅटींग कोत्ता. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. मोगाचें उतर तुका दिता म्हाका घात करीत म्हूण हांव पियेता. तुज्या मोगा खातीर हांव जियेता न्हिदोंक गेल्यार सपनान तूंच येता. मोगाचें उतर तुका दिता म्हाका घात करीत म्हूण हांव पियेता. तुज्या मोगा खातीर हांव जियेता न्हिदोंक गेल्यार सपनान तूंच येता. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. मामी म्हाका मेवोंक सोदता तुजी डेट फिक्स करूंक आमच्या काजराची. म्हजे लागीं काजार करूंक मामी राजी तूंच म्हजी राणी सासनाची. मामी म्हाका मेवोंक सोदता तुजी डेट फिक्स करूंक आमच्या काजराची. म्हजे लागीं काजार करूंक मामी राजी तूंच म्हजी राणी सासनाची. मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या मोगा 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 मोज्या मोगान मोगान पडला तुज्या. Thank you, thank you नमन. वाचलो बाब ज्युनियर रिगन घेवन आपले खातार मोगा मोज्या. खरेंच रिगन बाब, फाल्यांच्या दिसा तुजो मोग तुका तुजे सांगाताक आसतलोच. आतां तुमचे मुखार येता इल्लासच्या वाठारांतलो आमी ताका तियात्र फिल्डान दिवार म्हणल्यार सगळे चौक वता. नांव ताचें सेबी दे दिवार. घेवन आपले खातार मेलो तो गेलो. अशें आमकां आयकोंक मेळटा जेन्ना आमी जल्मान येता, आमचें नशीबकूय देव मुखार बरयता. आमी कोण जातेले आनी खुंयसर पावतेले तें फकत एकलोच देव जाणा आसता. वेगवेगळे तरेची आड आमच्या आंगान रिगोवन आमची कूड देव सोबीत नेटयता. पूण जायते पावटी जायते मनीस नाडबुदींक लोबदोन देवान नेटयल्ली कूड भश्टायता. पूण जायते पावटी जायते मनीस नाडबुदींक लोबदोन देवान नेटयल्ली कूड भश्टायता. देवान सगल्यांक आमकां एक एक कायदो दिवन जाणा जायात ह्या संवसारान धाडल्या. आमचो वावर संवसारान सोंपल्या उपरांत देवान परत आपल्याशी यो म्हूण सांगल्या. गांधीजीची उतरां सुख शांती सांबाळात, पूण थोडे गांधीजीच्या नोटांक बुल्ल्या. आनीक सत उलयतल्या मनशाची तोंडां बंद करूंक थोडे कुसलेले आपोल फुडें सरल्या. तांकां पॉलिटिक्स कांतारां म्हणत तर आडकोड जाता, कारण ताणें मोत्र्याचे पोटले घेवन खाल्ल्या. नवी नवी भुरगीं पळयात आयज म्युजिकल शोवाक लोनान मोटलेलींच कांतारां म्हणटा. खरेंच वालोर तांकां तसलीं कांतारां आयकतोच क्रिस पेरीचो उगडास जिवो उरता. तियात्राक कॉमेडी डिसेंट कांतारां आयकोपाक कितलो लोकूच वय आशोन रावता. आनीक हांव पालकार आयलो म्हणटच म्हजें कांतार आयकोंक न्हिदला तोवूय बाबडो जागो जावन बसता. कारण ते सोगोट जाणात हांव गोडून सांगना, सेबी दे दिवार सत पळय तेंच सांगता. काँग्रेस रात चलोय आनी पायणेन दवरय तेन्नाय पॉलिटिक्स आमी कांतारां म्हणो. काँग्रेस पावरान आसून तांकां आमी कांतारांनी तासून काँग्रेसीचो आमी काडलोलो कुंडो. बीजेपी पावरान येवपाक तियात्रिस्तांचो याद आसा, हें कित्याक विसरलो दाबोलीचो बोंडो. पिजाताक कॅन्सर लाय म्हणपी दाबोलीच्या गाडवाक बीजेपीची तिकेट मेवली फुलोन जाला पाडो. ते फकत भियेतात तियात्रिस कांतारां म्हणून फुडल्या एलेसांवांक बीजेपीचो मोडीत म्हूण कोंडो. हांव बेश्टोच पालकार येवन जाकोंक जाय म्हूण जागोना, पयले सबजॅक्ट हांव स्टडी करता. पेपर आयलें वाचून रोखडेंच फारा फारा करून कांतार म्हणोना धा फावटी चिंता. म्हाका सोत दिसलें तर ताचेर कांतार बरोवन पालकार येवन हांव तें कांतार म्हणटा. आनी जायते पावटी नाडबुदी कोत्तात म्हूण म्हज्या कांतारांनी हांव मोतऱ्यांक फोडटा. आनी त्या कांतारा वयर कोणें म्हाका प्रस्न केलो तर ताच्या जबाबाक हांव रेडीच आसता. तसलोच सबजेक्ट आयकात हांवें स्टडी करून तुमच्या कानार आयज सादोवंक हाडला. 5 वर्सां जावन गेली फादर बिस्माक मरोन 3 वर्सां उपरांत इंतेर केला. आपल्याक कोण मात्तेले तांची ताणें नांवां सांगोन मोरच्या आदींच एक व्हिडियो काडला. आनी तो व्हिडियो सगल्यांक आमकां पळोवंक मेळटा कारण तो व्हिडियो युट्यूबार घातला. इतले पुरावे आसोन बीजेपी सरकार किरमिनोरांक एरेस्ट करूंक खंयसर न्हिदला. ते फकत मिकी चर्चिल बाबुशाकूच एरेस्ट कोत्तात पार्सेकाराच्या बाबूजीकूय ताणें सोडला. हांवें कितें सांगलां तें सत जाल्यार तुमी सत म्हूण सांगात. मेलो तर गेलो फाल्यांचो दीस कोणें पळयला. आतां मोगाच्यानो म्हणलेलें आसता जितले तुमी आसतात तितली तुमची पिराय आंकड्यांनी न्हय तर कुडीन तरी देंवता. तर तुमकां भरपूर आसोवपाक तुमचे मुखार येता सगल्यांचे आवडीचे कॉमेडियन आंबे आनी कॉमेडियन रिस्टन. आवेगे बुझावेगे आवेगे बुझावेगे पाय दुखत बरे. कितें रे? सुण्यान घास माल बरे म्हाका बुझावेगे. सुण्यान घांस मारलो तुका? हय, सुण्यान घास माल बरे. केसोली सुणी रे ती, आपल्याले फॅमिली ओळख नाही. कितें रे मुशी हांव सुण्याक आसताचो? कोण? अरे तूं सारको सुमार कर सुण्यान घास. हुंय घांस माल रे तूं बोड मात हुंय घांस माल. सुण्यान पांया घास माल बरे. हुंय रे ती काय ना मरे बिस्तो घांस माल म्हणटा. कितें रे? हुंय घांस माल दाखय. अरे दांत लागलो नाही रे. दांत लागलो ना काय नाही घांस कोण माल तरी? अरे दांत लागपा नाही. कित्याक? दांत नाल्लो सुण्यान घास माला. दांत नाल्लो सुण्यान घांस माला? हय. मोतोलो बेगीन वच आनी इंजेक्शन कर. मोतोलो न्ही रे. इंजेक्शन कर. केसोले? सुय नाल्लोले. सुय नालो इंदे हांव तुज्या पायन काळें. आनी दांत नाल्लो सुणी तुजी मायन काळें. कोण आसा हांव तूं? ए तेच तेजे कडे खबर सोड. ए हांव बरो दिसना रे? कोण? हांव बरो दिसना? हय. हांव हें कितलें न्हू सगळीं गांवची चेडवां बायलो मरे हय. म्हाका मुठाय. कितें? हांव ऋतिक रोशन दिसत म्हूण. कोण? ऋतिक रोशन. तूं ऋतिक रोशन? हय. ऋतिक रोशन? हय. ऋतिक रोशन नायल बारांचे भोंवता नेगरा गेला रे. ए ए बरो दिसता म्हणल्यार रे. ए ती सगळी खबर सोडी. हय. म्हाका मरे एक बिझनस सांग रे. आतां मरे बिझनस करपाचें. सारकें. एस्ते एसे बेकार भोंवन कांय फायद ना. हें जाल्यार सारकें दिलें तुवें. तेका लागो मरे बिझनस करूंकूच जाय बेकार भोंवन फायद ना. फायद ना. हय. तेका लागो म्हाका मरे एक बिझनस सांग रे. कर बिझनस. हय पूण मरे हांव बिझनस कोता. हय. पूण मरे हांव काम करपा ना. आं. काम लोकांक करपाचें पयशे म्हाका येवपा जाय. आं तूं काम करपा नाका. ना काम लोकांक करपाचें पयशे म्हाका येवपा जाय. काम लोकांक करपाचें पयशे तुका येवपा जाय. म्हाका येवपा जाय. बेस्ट बिझनस आहा. केसोले? सुलाब टॉयलेट घाल काम लोक कोतलो पयशे तूं घे. तूं मरे तोंडान सूज तुज तुज तोंडान सूज. तेका लागून बिझनस कोणूय मरे आतां फायदो ना. आं. खरें फायदो ना. सगळे तूंच लयत मरे बिझनस कोत म्हणटा बिझनस कोणूय फायदो ना म्हणटा. मागीर तूं सुलाब टॉयलेट काड मरे तें बिझनस. मागीर कितें करपाचें? तेका लागून आतां मरे बिझनस कोण फायदो ना. कित्याक? वयता थिंग चोरी यो. हें सारकें. वयता थिंग दिसाचे चोर मरे चोरताय. हें सारकें वयत थिंगा चोरी जाताय. वयता थिंगा चोरताय. आनी वयत थिंगा हिंगा न्हू संवसारांत चोरी जाताय. संवसारांत रे. तेका लागून चोरी जाताय म्हूण मरे हय. अमेरिकान कितें केलें जाण तूं? कितें? एक चोरां धरपा मिशीन काडलें. हय. हय पयल्या दिसाक आं? 80 चोर धरले. शी कास्ता मरे. हय मागीर कितें केलें? काडलें. मागीर? तेमी काडलो मग अमेरिकान इंग्लंडान मिशीन काडलें. हा? पयल्या दिसाक हय. 60 चोरां दवरले. 60 चोरां दवरले. हय. मागीर अमेरिकान काडलें, इंग्लंडान काडलें, चायनाक रावताय. मागीर? तेमी सपाज करून मिशीन काडलें चोरां दवरपाचें. हा? पयल्या दिसाक हय. 40 चोरां दवरले. हांवूय बेस्ट मरे. हय. राव रे, इंडियान चायना इंग्लंडान मिशीन काडलें. अमेरिकान चायनान इंग्लंडान मिशीन काडलें. हय, अमेरिका चायना इंग्लंडान काडलें. हय. आनी हें सगळें चोयन इंडिया ओगी रावली. इंडिया वगैरे रावता. हा? तेमी काडलो तेशें सपाज करून इंडियानी चोरां दवरपा मिशीन काडलें. इंडियानी चोरां दवरपा मिशीन काडलें. काडलें. पयल्या दिसा कितू चोरां दवरले? पयल्या दिसा चोरान मिशीन उचोवन वयलें. हा? तुमच्या मुखार आगुस्तो दे कलांगूट घेवन आपले कांतार देव बरी रात. जेयतेल्याक पोरवाना सोदांत रांदतेल्याक खूंय तें कोवता. देव बोरी राती म्हटल्यार देवाक खूंय तें पावता. दारांतल्यान सोदांत आमच्या एक रातचें नासांव भोंवता. वडकिल्यार जाप दिना व्हडलो देंवचार कसो धांवता. संवसार घोळ्ळा तेन्ना देवानी मागल्या देणी. देव बोरी रात दी म्हटल्या दारांतल्यान वेतेल्यांनी. तसोच जबाब दिवंक जाय गारान रावतेल्यांनी. मिज्याशेन तूं चलो ना काय घर बोल्ला म्हूण दुडवांनी. तोंड तुजें वोवता तर म्हणोंक ती देव बोरी रात. फुडले वाटेन वयचें न्हय सोदांत फाटल्यान वसोंक दोची वाट. फाटल्यानूय फातोर आसा फातरांक आदोन वसत का. ही म्हणटा पळय ती आमची थोड्या मनशाची जात. थोड्यात मोज्या उतरांनी उगटे कोत्ता तुजे गूण. केदोय दुस्मान जाल्यार ताका देव बोरी राती म्हूण. ना तर तुज्यात कुशी आसा बारीक तूं पळयची तूं. गांवान भोंवोन सांगना कांय सातो सातीण म्हणोन आपूण. उगडास तुका येना तर उगडास कोच्चो न्हिदताना. तोच उगडास तोंडार मात्तलो सकाळचें तूं उठ्ठाना. दोरी तर येना येतलो आमोरेची गांठ वाचताना. तेन्ना तूं भोंवचो न्हय कोणाक देव बोरी रात दी म्हूण आसतना. अशें तूं करीत तर खबरो कोच्चो ना कोण. देव बोरी रात दी म्हणोन कित्याक भोंवता तुजें तोंड. अशें तूं करिनाय म्हूण देवाक पासून खालतेपण. देव बोरी रात दी म्हणोंक शीक जेजूच्या मोगाक लागोन. देव बोरी रात दी म्हणोंक शीक जेजूच्या मोगाक लागोन. मोगाच्यानो, आतां तुमचे मुखार येता फामाद पायपुताचो धुवो. पाय तर बरोच फामाद कातोरीस म्हूण आख्खे गोंयभर तशेंच हेर दुसऱ्या देसांनी परजळटा. आनी आतांच्या काळार ताचो पुतूय एक बरोच खातोरीस म्हूण तोवूय परजळटा. तुमचे मुखार येता पायपुताचो दुवो घेवन सेविदे दिवार आनी जुनियर दिवार, जाचें नांव ऑश्मीत डायस, घेवन आपले कातार चॉकलेटी दिवन फटयता. तुमी घडये चिंतले हो भुरगो कोणाचो. पिता म्हणून उलयता फोटिंगपणा. तुज्या मामांक हांव रेस्पेद दिता जाणा जाव रे भियेना. तुज्या मामांक भियोंक आतां हांवें कांकणां घालूंक ना. ओ पळय गे मामा म्हणटा तुका आपूण भियेना. रोकडो संकट पळयत केल्यार पासून फोकाणा. हांव कोणाकूच भियेना, लोकांक कित्याक फोटी सांगता. हांव बॉडी गार्ड घेवन भोंवना, सगल्याक एकलोच भोंवता. रातचो काळोखान पासून एकलोच घरा हांव येता. हो कोणाक भियेना म्हूण पयची त्योच फोटी मारता. हाका भिरांत दिसता म्हूण रातचो मामा फुडें न्हिदता. अरे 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 तसली भिरांत न्हय रे बाबा. कसली तर? तुका खबर ना रे, ती मामा फुड्यान न्हिदता म्हणजे भिरांत. सगलें जाणा. कितें सांगता मामांक तुज्या भियोंक घरान मामा जोडिना. हांव जोडटा मामांक पोसता, मामा म्हाका पोशिना. दादल्याचे रे बायला फुड्यान शाणपण चलो ना. हो इतलो उलयता मामा फुड्यान जापूच काडिना. हो सुबेजू उलयत मामा हाका जेवणूच वाडिना. तूं येदोसो आसा कित्याक रे सुबेज उलयता. तातयांतलो भायर सरता थंयच आसा म्हाका शिकयता. हांव भुरगो भुरगो म्हूण पळयत हो म्हाका तापयता. हांव भुरग्याशाचे मजा काय म्हाका शागलाशाची मजा. शागलाशाची मजा कितें शाची मजा तुगे? मामा घरा ना तर शेजारचे आंटी किस दिता. मामांक साना फाका म्हूण चॉकलेटी दिवन फटयता. इश्टानो, आतां तुमचे मुखार येता हालींच्या काळार युट्यूबार तो बरोच गाजलेलो आसा. युट्यूब सेन्सेशन फ्रॉम सालसेट म्हूण आमी म्हणूंक शकता. तो जावन आसा डायरेक्टर ह्या म्युजिकल शोआचो जेर्सन फर्नांडीस घेवन आपले खातार मोग खुड्डो. मोगुड्डो म्हणटात मोगाक दोळे ना, मोगा नासतोच तान गुप्ती लागोना. तुज्या विणे संवसारान मोजान जीवन गोडचें ना. काडीस कोशेन मोशें मारता हुंडा, दिसरात फकत पडटा म्हाका तुजी सपनां. सांगा तुजो मोगा मोजान हांव सोडचो ना. गोपां तुज्या दवर म्हाका काळीजा शेलां तुका. म्हजें काळीज पेटयलां तुका हें तूं विसरो नाका. तुज्या मोगान हांव मोगा जाला पिसो, मोगाचो काळजाक पेटला म्हज्या हुचो. तूं म्हजी राणी आनीक मोगा हांव राजा तुजो. तुज्या जिविताचो सुर्या जातलो, उजवाड तुका मोगा हांव भरतलो. तुज्या नशिबाचो चंद्रीम जावन चाने तुका दितलो. हें सगळें सुख तुका दिवन चिटकोन रावतलो. मोगाच्या पायण्यान तुका दवरून सांगोन दितलो. गोपाना सोस तुज्या कांयच नाका दिसता वोंटाचो किस घे तूस काडीस तें डॉग डॉगता मोगा सोंसले पयस वोंटा काडीस हें भियेता. तुजेर केन्नाच हांव घालचो ना विसर काळजान मोशा उठल्या मोगाची जोर मोगा मोशा हांव तुकाच काय जावन नासो फकत तुजोच मोग हांव करतलो जिवीत भर सदांच अशीच आमी रावची मोरोसो फकत तुजोच मोग हांव करतलो जिवीत भर सदांच मोगान अशी रावची आमी मोरोसो. आनी आतां तुमच्या मुखार अनेकदा तुमकां सगल्यांक हांसोवंक आनी तुमच्या तोंडार बरोतलो बरो हांसो हाडूंक येतात गोंयचे फामाद कॉमेडियन कॉमेडियन रिस्टन आनी सगल्यांचे आवडीचे कॉमेडियन आंबे. कोण उपाय रे प्लीज हेल्प कोण उपाय रे ए कोण उपाय रे प्लीज हेल्प मातशें your help कर रे प्लीज अरे कोण पावय रे साहेबा कोण पावय रे कित्याक रे सुण्यान घांस मारलाची सुण्यान घांस मारना रे. अरे वकलेन मेसेज घायल मरे कित म्हणू आपण जीव दीत म्हणू वकलो होय मोता होय जीव दीत म्हण मेसेज घायल मरे चय रे जीव दीत उया दाखय रे चय रे वाच रे ही वय रे आती होय वय रे आती. अरे तुका इंग्लीश कोण आतां कितें तूं ते मोबायल बी घेवन भोंवता कितें जालें आतां ते वकलेन मेसेज घायल आपो मोत म्हणू आनी कितें म्हणून घायल्या तेणें घायलां कितें टुडे I am dying म्हूण मोत न्ही रे मोनार तें तें पार्लरान गेला हाल व्हॅलेंटायन डे न्हू तें केंस डाय करूंक गेला I am dying म्हूण तेणें मागीर हेअर डायिंग म्हूण घालपा जायना रे हेअर आनी कितें हांवें समना आतां मोबायल कित्याक घेवन भोंवता सगळ्यांक घालपाचें. ए ती सगळी खबर सोड आतां बरो उगडास जालो कितें तुका उगडास आसा मरे हांवें कितें सांगलो तें कितें सांगलो तुवें इसरोलो कितें रे? अरे मुगे काजरा सावध करपा तूं. अरे सावदी खबर ती हांव मोबायलान घेवन भोंवता. मोबायलान घेवन भोंवता? हय यार कितू तेम जालो भितू आसा. हय बरें वाच वाचून मातशें सगळी तयार केलो हा रे. हय मातशें वाचून तुवें वाचून दाखय आतां. हय वाचून दाखय म्हाका चोवपा जाय कितें आहा तें. ना हिंग वाचूं मूड येवपा ना. म्हाका तेश सगळें सेटअप जाय, तूं न्हेसों जाय, न्हवरो दिसों जाय दोळे मुखार. अरे हांव न्हवऱ्या भाशेन रावत रे, तूं वाच रे. हांव हांव बरो न्हवऱ्या भाशेन. न्हवरोयस मुरावता? हय न्हवरोयस रावलो. ओ न्हवर मुरावलो तूं? कोण गोली रावलो रे? अशीच न्हवरो रावता आई? आनी कितें जालें? सारको राव रे, न्हवरो पोजिशन घे रे. बरो हांव न्हवरो. वाचा बरी कोऱ्या, बरी बरी जावपा जाय. कंपोज केलोली आहा. बरी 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 वाची. म्हज्या मोगाळ सगळे काजाराक आयलेले बंधू आनी भयण्यांदो, आयज हें आठवेच तरेचें काजार बाब रिस्टन हाची आनी चड व्हडवीक सांगची गरज ना, तुमी सगळे ताका वळखतात. हो एक बरो भुरगो, केन्नाच ताच्या जिवितांत ताणें विस्की पिवंक ना, न्हय म्हूण बियर पिवंक ना, सारकें केन्नाय सोमनाक रूच आयल्यार 4 दीस तो दुधशिरी पिता. कोण दुधशिरी पिता? तुगे सांगू बियर पिना, विस्की पिना, दुधशिरी. वय रे देशभेद चड जायना सांगत राव लोकांक. धाकल्याची तो कापा आतां तूं मातशें रॉंग लायनीचे ना रे. हो इतलो बरो भुरगो, काजार जावच्या आदीं ताणें सगळे आपले टेस्ट केले, मलेरिया टेस्ट केली, कांयच मेळोंक ना. ताणें सगळे भाशेन डायबिटी टेस्ट केले, कांय ना. फकत एकूच तो बाबलो टेस्ट करूंक विसरलो, धाकटुलो 3 लेतरांचो टेस्ट. उंच तो HIV. कोण HIV? सांगू नाका लोकांक. कोण HIV? हांव HIV? होय ताणें बेगीनूच करचो. कोण? तेच परी आनीक आनीक चड हांव उलयना, बेगीनूच काबार करता, वयल्यान दोवूय पडटा. हय बंद कर. हय हें काजार फुडें व्हरूंक जायते जाणांनी हात बोट घातलां, ताचें हांव नांवां सांगता. Kingfisher bar and restaurant 10,000, Norman Cardozo 5,000, Amresh Kamat 3,000, सेबिद्या दिवार 2,000. रा रे तूं मुगे काजरा सावध कोता कोणागे हेडा पाड चाळे त्यो सांगत रे डोनेशन. रे रे सांगू नाका लोकांना आधार केलो तो कित्याक लिपोवपा तो. कोण हें बंद कर. जुजे सावथ बेनावली 1,500. बरें लास्ट सांगता तुगे मत सगळें सोडना, मत सगळें सोड लास्ट. तेच परी येल्लाप्पा सिंगापुरी 50 रुपया. हो कोण? हो कोण येल्लाप्पा सिंगापुरी म्हणटा तो कोण? वळखना तूं? ना. तूं ते गांवां भोंवता मरे एक्चुअल ना? ना येल्लाप्पा सिंगापुरी 4 वर्सां दोनी फायनल भीक मागत तो. मुज्या वय तेको जेको तूं डोनेशन घेवन येयला रे. अरे कोणा सोडप ना बाबा, डोनेशन दिवपाक पडटा. काजारू केरमेस अशें कितें रे? कित्याक? अरे कितें डोनेशन घेवन तो बंद कर. कित्याक बंद कर तूं मुजी, तूं लॉस कोता बंद कर. कित्याक? ए पिकासांवाचे मरे हांव दोरयाक वयत मरे, वय उतर दोरयाक वयता आनी जीव दिता. बंद तें सांगू नाका. बंद कर. तुवें म्हाका लजेक आयला. ना प्लीज इतलें सावजे बंद. तें सांगू नाका. चोय ए बिस्तें केलें मरे आतां तूं ती नेरवां सारकी वचोन जीव दिल मुज्जे येता येसको नाका. येयलो येयलो येयलो. राव रे, तूं दोयऱ्याको जीव दित नेटान गेलो मरे. हय ना दिना हांव. दिना? ना. कित्याक? दोरया राफ हा हाल सकाळ वचोन दितलो. इश्टानो, म्युझिकल शो फुडें व्हरतना आनी एकदां तुमचे मुखार येता the young singing sensation of the theatre field Shinaya Pereira घेवन आपले कांतार रांदप. रांदपाक कशें जाय तें तुमी ताच्या कांतरांतल्यान तुमकां गमतलें. तुमचे मुखार शनाया पेरेरा घेवन आपले कांतार रांदप. कितें सांगो भाव भयण आनी तोंडाक मोच्या उतरां येयना रे सांगपाक. आयलेल्या दिसा माय बोबाट मारून म्हाका शिकयता रे रांदपाक. उगडास उरोना कसलो मसालो कित्यान जावो तो घालपाक. आनी बेजार येता तीन मेवना तोसली बाबा लसूण रे सोलपाक. आवय गे आसाद मासाद कितले भाशेचे कुसवाद रांदता. पेजेताना सोलयाचो लायल्यार चड बरो गोस्ताक. त्या भायर मागीर रेचाड बांगडो चिरे मिरे ताल्ल्याचे शिजता. सुंगटाचे कोडेक वास पडला तातून बेणे घातल्या दिसता. आवय गे आसाद मासाद कितले भाशेचे कुसवाद रांदता. पेजेताना सोलयाचो लायल्यार चड बरो गोस्ताक. त्या भायर मागीर रेचाड बांगडो चिरे मिरे ताल्ल्याचे शिजता. सुंगटाचे कोडेक वास पडला तातून बेणे घातल्या दिसता. फेस्ताच्या दिसांनी पोवपाचें न्हय आमगेर सोयऱ्याचें लागता रे लायणी. पोट बोत्तोच थोडे फोडी काडटा तातून मीठ सुबेज तातून वयणी. मोरयेचें आंबट बरें जालां तितीन तितिवाक म्हणटा आनी जेयणी. रो लावन तोवलेल्या सुंगटांची बोशी काली गेली दोगांयनी. माय बाबडी बोबाट मात्ता फेस्ताचो दीस वो सोंपतलो केन्ना. रातभर रावन न्हिदोंक ना तुमकां उकडूंक जाय म्हूण सान्नां. पाय बायल्यान रोजाली नांग यो सान्नान भितर कित्याक चुन्ना. माय म्हणटा झेम लागली मिस्ता चून घालता तेन्ना. माय बाबडी बोबाट मात्ता फेस्ताचो दीस वो सोंपतलो केन्ना. रातभर रावन न्हिदोंक ना तुमकां उकडूंक जाय म्हूण सान्नां. पाय बायल्यान रोजाली नांग यो सान्नान भितर कित्याक चुन्ना. माय म्हणटा झेम लागली मिस्ता चून घालता तेन्ना. बेबद्याची खबर सांगपाची न्हय बाबा लॉस दिसता रे म्हाका सांगपाक. फेस्ताच्या निबान सकाळ फुडें थोडे कोमेस कोत्ताय दोंकपाक. आनी हॅपी फिस्ट म्हणून परत परत ते चेडवां बायलांक किस दिवपाक. पयले मीस कबार जावचे आदी कोमेस माड कशें घालपाक. I सायबा खबरोच सांगोंक उरली तुमकां जेवणाचो म्हजो वेळ जालो मिसता. पोटभर रायस जेवंक जाय भितर सर पतेल शिजता. त्या भायर माय टोमाट पियाव कातरून भितर माणकेन बोल्ला काय बरो गोस्ताक. इती आंटी आवडो घेवता तिका रूच आयल्या दिसता. I सायबा खबरोच सांगोंक उरली तुमकां जेवणाचो म्हजो वेळ जालो मिसता. पोटभर रायस जेवंक जाय भितर सर पतेल शिजता. त्या भायर माय टोमाट पियाव कातरून भितर माणकेन बोल्ला काय बरो गोस्ताक. हो तो अंकल लावडो घेवता ताका रूच आयल्या दिसता. अपय नॉर्मन म्हाकाच पळयता ताका रूच आयल्या दिसता. म्युझिकल शो फुडें व्हरतना तुमचे मुखार येता सेबी दे दिवार घेवन आपले कांतार दादल्यांक फालतूर देसपेस. अरे गोंयांत हिंदू क्रिस्तांव धर्माची फुंगसांवां जाता. अरे नाका थंय देसू पेसू करून थोडे दादले बोल्सां साफ कोत्ता. आमी हिंदू भावांचेर नदर मारीत तर गमन आमकां येता. तांच्या लग्नांक पासून एनवलप दिल्यारूच लाडू तुका मेवता. एक इश्ट म्हजो काजार जावंक फुडें सरलो. काजार जालोच, पूण काजराक फालतूर देसपेस केलो आनी कसो त्रासान पडलो तें सांगता, आयक आतां. अरे लंडनचा इश्ट म्हजो वियाज मारून आयलो, व्हंकलेक 20 वजरांचो काजराक विची शिंवलो. ओपन एअर हॉलान ताणें दासूय तारायलो, बुफे करून म्हणटा 3 लाखांचो देसपेस जालो. भेणाक सोऱ्याक ताणें भरपूर पयसो मोडलो, 50 हजारांचो फोग पासून मारलो. पोस्ट करून जोडलोलो दुडू सगलो मोडलो, वयल्यान तो रीण काडून परत लंडन गेलो. अरे 9 म्हयने जाता म्हणल्यार बाबा तांगेर जालो, बालती मांग फाटी दिली आनी परत रिणान पडलो. आतां चिंतूंक तुमी पडल्यात आसतले हांव कितें सांगोंक सोदतां. अरे दिनसां सोरो आमी आमच्या फुंगसांवांक वांटा. आमी बालतेमांक बड्डेयांक काजाराक वचोन दादोशी जाय सोर पिता आनी दुसऱ्या दिसा त्याच मनशाची घाण करूंक भोंवता. आतां कोणागेरूय कसलें फुंगसांव आसलें आमी वेतात, खातात, जेवतात, पियेतात आनी दुसऱ्या दिसा तांच्योच मरे गोबरो कसलो सोरो वांटला रे, कसलें कोल्ड ड्रिंक वांटला रे, देसपेस करून रेस्पेद ना म्हणटा त्यो गोबरो. आनी हो देसपेस करून रेस्पेद आनी क्रिस्तांच्या फुंगसांवांक सोरो नासतना फुंगसांवां सोबच ना, कसल्याय फुंगसांवांक जावं जावच मरे सोरो. आयक आतां. अरे गारान भुरगो जल्मत पाय कुशेन वांटा सोरो, ताच्या बालतेमांक पासून आमच्या गारान नासता सोरो. ताच्या फर्स्ट बर्थडेयाकूय भरपूर सोरो, तो कोमन्याव क्रिजमूंक येता तेन्नाय सोरो. 21st बर्थडेयाक काजाराकूय सोरो, सिल्वर जुबली गोल्डन जुबली सोरो सोरो सोरो. मुनी जल्मांक येतोच आमी कोशेन वांटा सोरो आनी मोतोच पासून ताच्या मोड्यार आसता सोरो. बायल प्रेग्नंट आसतना पोट वायन बरो, कारण भुरगो जाता तो कुईन जाता गोरो गोरो. आतां भुरग्याच्या बालतेमांक पाटी दिवंक जाय म्हूण पाय रिणां काडटा. बालतेमांक रीण काडलेलें तशेंच आसता, ताचो फर्स्ट बर्थडे तेंकता. फर्स्ट बर्थडेयाचें रीण फारीक जाताच, फर्स्ट होली कम्युनियन येता. ही सगलीं रिणां फारीक जाता म्हटल्यार पाय फोणान गोता ता ता. आतां हांव एक आयडिया दिता, रिणां काडून फुंगसांव करपाची ना. म्हजी आयडिया रुजार करीत तुमकां जिवितान फायदो जावंक शकता. कित्याक हांव जेन्ना काजार जालो तेन्ना हांवें देसपेसाक कसो काट मारलो आनी म्हाका कसो फायदो जालो तें तुमकां सांगता, आयक आतां. अरे काजार जाल्लो तेन्ना एक प्लान हांवें काडलो, तो प्लान केल्लो देखून जायतो फायद्याक म्हाका पडलो. सोरो दिवंक ना, बँड करूंक ना, पयसो सगलो उरलो. सूट पासून नवें शिवंक ना, पायचो फात चडयलो. व्हंकलेच्या विस्तिदाक शिंवोंक ना फिलो, तो फिलो शिंवूं नासतना पयसो सेव जालो. हांव जाणा तुमी आयकोन म्हणटा आसतलेच, आतां जाल्यार सारकोच इमटो म्हणून गमलो. अरे त्या फिल्याच्या लुकटाचो कुडको सामान दवरलो आनी बालतेमांक चेडवाक विस्तीद मोजा शिंवलो. Thank you. आता तुमचे मुखार येता सगल्यांचो आवडीचो बाब अमरेश कामत घेवन आपले कातार जे मिसवला जायत्या बऱ्याच मिमिक्रीनी. तर तुमचे मुखार येता बाब अमरेश कामत. हांव एक कांतार कोत्ता म्हूण तेणें सांगलां, पूण कसलें कांतार कोत्तलो? मिमिक्रीचें कांतार म्हूण सांगलां, आनी मिमिक्रीचें कांतार कोत्तलो जाल्यार कसलें कोत्तलो? राती सपनाक हांवें म्युजिकल शो पळयलो आनी म्युजिकल शोआक एक एक कांतोरिस्तेन कांतर म्हूण वयतालो. जाल्यार म्युजिकल शो स्टार्ट जालो, एनावन्समेंट केलें तुमच्या मुखार येता म्हणून ऑजवी वेगस. जाल्यार जाणात ऑजवी वेगसान कसलें कांतार म्हणलें तें? ऑजवी वेगसान अशें कांतार म्हणलें, आयकात. ऑजवी वेगस. एक पाद्री म्हणल्यार देवाच्या नदरेक भंय तूं आनी हांव भियेताले तोंडार आमच्या घेवंक एका पाद्रीचें नांव. तेन्ना चड मजबूत आसले वता. म्युजिकल शो बरो नेटान वचपाक लावलो. आनीक एक एनावन्समेंट जालो, तुमच्या मुखार येता म्हणून मार्कूस वाज. आनी मार्कूस वाजान सारकें फामाद बऱ्यांतलें बरें कांतार म्हणून लोकांक धादोशी केलें. जाल्यार आयकात मार्कूस वाजान अशें कांतार म्हणलें. मार्कूस वाज. ल्हान आसतना आमी भाव भयणां सगलीं एक वोटान घरान जियेतात. तीच भाव भयणां वाडोवन व्हडली जातकूच सुरयो घेवन झगडटात. ताणें घेतला व्हडलो आनी म्हाका दिला धाकटो, एकामेकाक दवरून कातुतात. एक भाव मोरो दुसरो इते रागीर जाल्यार रोडोली जोती काडटात. असोय तुजो दुस्मान भाव येयल रे गोवा, जिता तो दुखतो धाड्यान मातालो रे गोवा. येता तो तेणें आपल्याक वर्गार हाडला ती व्हडली राक्षीण 7 तोळाची सेरपेंत रे म्हज्या गोवा. जाताल्या काशी तूं उठोन गोमट्या तूं नालोय नालोय तेकाय तुज बरोबर रे म्हज्या गोवा गोवा गोवा. इतल्यान एक एनावन्समेंट जालो. चीफ गेस्टाक म्हणल्यार स्टेजीर हाडया 2 उतरां उलोवपाक. चीफ गेस्टाक काम आसा म्हण लावलो. एनावन्समेंट करून चीफ गेस्टाक स्टेजीर हाडलो. आतां चीफ गेस्ट कोण? विजय सरदेसाय. जाल्यार आयकात विजय सरदेसाय असो उलयलो. विजय सरदेसाय. गोंय गोंयकार गोंयकारपण सांगचो ना म्हणून आशिल्लो म्हूण सांगचें पडटा. ही सोशल मिडिया पळय आसा आनी जी मिडिया आसा ती म्हज्या सारके फाटीक लागल्या. बरें तेंपा फाटीं मडगांव नुस्त्याचें मार्केट केलां पळय, तेन्ना हांव एक नुस्तेकान्नी बायले कडेन उलयतालो आनी अशें कितें सांगतालो. हो विडियो वायरल केला हांवें नुस्तेकान्नी बायले कशें केलां म्हूण, पूण तसलें कांय नाशिल्लें न्ही. ताजे फुडें जालो फॉर्मेलिनाचो इश्यू. हे फॉर्मेलिनाची भानगड म्हजेर हाडून उडयल्या. हांव खंय नुस्त्याक फॉर्मेलीन लायतलो? म्हजी पार्टी बरी आशिल्ली गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी नाल्ल सिंबॉल सोशल मिडियाचेर आनी फेसबुकाचेर कितें करून दवरलां, नुस्तें सिंबॉल घालां आनी गोवा फॉर्मेलीन पार्टी करून दवरल्या. देव बरें करूं. म्युजिकल शो बरो नेटान वयता म्हूण हांव फाटल्यान गेलो आनी रावन आयकोंक लागलो. चोयल्यार एकलो झू करून जिप्सी घेवन येयलो आनी ब्रेक मारून म्हजे बगलेर रावलो. कोण तो आवाज काण तुमकां दाखयता, तुमकां कोट्टो चड कोट्टलो. रॉय, काल हांवें तुका वॉयस मॅसेज धाडलो ती वायरल केली कितें रे? चल मरे बीजेपी येयल्या ते पयलीं म्हणपाक लागलो टेररिजम बंद करता म्हूण. आं, मागीर म्हणपाक लागलो ते पाकिस्ताना पयशे छापताय ते बंद करता म्हूण. हेंका बंद करपा जाला जालो ना. एक मेट्टो फकत मिकी आतां 2-3 वर्सां जालीं मुगे इशू एक इशू घेवन दवरताय ते जाणा हुस्तो एश केलो तो आसताय न्ही सांगता इशू खबर जावता. म्हाका राग येयलो मागीर एकल्याच्या हात उबारलेलो, म्हाका वयल्यान जेली उडयला. ताका लागून एपाट राग येयलो मागीर बोट उबारली ना. राग येयल्यार कितें उबारपाचें तुमी सांगाय मुखार आनी कांय उबारपा ना. देव बरें करूं. म्युजिकल शो मुखार गेलो. तुमच्या मुखार येता म्हणून प्रिन्स जेकब आनीक एक एनावन्समेंट जालो. जाल्यार आयकात प्रिन्स जेकबान अशें कातार म्हणलें. प्रिन्स जेकब. पालकार रावन रस्त्याल्या देवाक हांव म्हजी मान बागयता. मनांतलो साल्वार म्हाका केला उपकार राटयता. तुमच्या सगल्यांच्याच मागण्यांनी नव्यान पालकार दिश्टी पडटा. दोनूय यादीर सोडून देव बरें करूं म्हणटा. म्युजिकल शो बरो नेटान वयतालो आनी हांव फाटल्यान रावन चोयता म्हूण सांगिलां. चोयल्यार जुकून एक गाडी गेली. गाडी गेली चोयल्यार कोण? चर्चील आलेमांव. सर येयला सर येयला म्हूण थोडे जाण यूथ एकठांय जाले आनी चर्चील तियात्रा मोगी म्हूण तेकाय स्टेजीर वयलो. जाल्यार आयकात चर्चील आलेमांव असो उलयलो. चर्चील आलेमांव. म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, आज म्हाका तियात्र सगळ्याक बोलो आतां मुकड्यान डोनेशन वताय आनी इनडायरेक्टली म्हाकाच आसताय. हाटीन तेणें काजार म्हणलां तुजें बरो मरे, ए बाबा बरो मरे तूं, तुका मागीर मेळ म्हाका, तुका मातशें काम आहा. फाटीं मुकड्यान डोनेशन वयला आनी इनडायरेक्टली म्हाका आशिल्ला. हांवें खंय लुईसा गेलो बर्गर खायला. आरे जर्सनाको विचार मरे, मुको एक वडा पाव खावपा जायना आनी येदो व्हडलो बर्गर हांव खातलो. हांवें बर्गर होकर वास घेयलेलो, आख्खो बर्गर दिगंबरान मोती दोंगरार वचून एकल्यान खायला. देव बरें करूं. म्युजिकल शो बरो नेटान वयता न्ही म्हूण फाटल्यान रावन चोयता चोयता पोटाक भूक लागली म्हूण म्हणलें कितें खातलो कितें खातलो म्हूण जाल्यार चोयला कितें बोल्सान पयशेच ना. पयशे ना म्हणजे हांवें म्हणलें ATM card आहा. इतल्यान कॉमेडियन सुप्रिमो हांबट थंयसर भोंवन चल्लो. हांबट म्हणलें म्हजे पोटाक भूक लागल्या रे, एक काम कर म्हणलें मातशें ATMान वच आनी म्हाका म्हणलें मातशें 500 विड्रॉ करून हाड. हांबट ATMान गेलो आनी ATM card घेवन येयलो आनी म्हजेर बेजार जायना अशें म्हणपाक लागलो, पड पडल्यो मोदी हें कितें मायचें मोड घेवन दवरलां रे, आमगेलें ATM गायल्या पयशे न्हय, ATM card गायल्या पयशे न्हय, मायचें मोड घेवन दवरलां, ATM आसा तें ATM बोबोन काळें जालां, घराक वचोन देराचें माल जाल्यो, मुगली बायल म्हाका देवर कोण कोण नायजेरियन येयल खूंय, नायजेरियन तूं गोरी आसताय मायची मोडी. देव बरें करूं. म्युजिकल शो बरो नेटान वयतालो आनी हांव फाटल्यान रावन बरो चोयतालो, बरो म्युजिकल शो एन्जॉय जातलो. पूण मेन खबर सांगपा विसरलो, इतलो बरो म्युजिकल शो करता जाल्यार म्युजिशना गरज ना म्हूण हांवें सपनांतूच नॉर्मन कार्दोसा म्युजिकालाक फोन मारलो आनी फोन मारता जाल्यार एक असलो आवाज येयलो आनी तकली बेजार. हांव जाणा तुमगेली जायत जाणां तकली बेजार जाल्या आसतली, एसा मातसो चेंज जाला. फोन मारतकीर आवाज येता, तो आवाज काडून दाखयता आनी हो बॉल लागलो जाल्यार मातशें ताळी माराय, त्या आवाजाचे बेजार जालें म्हूण म्हाका गाडी मारनाकाय. फोन जरी तो डायल केलो, नमस्कार, हमारा देश और विश्व आज कोविड-19 की चुनौती कर रहा है. कोविड-19 अभी खत्म नहीं हुआ, ऐसे में हमारा फर्ज बनता है कि हम सतर्क रहें. इसलिए जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं. कोरोना के बचाव के लिए ज़रूरी है नियमित रूप से हाथ धोना, मास्क पहनना और आपस में उचित दूरी बनाए रखना. देव बरें करूं. चड आनी चड देव बरें करूं तुमच्या दाळाक. पॅन्डेमिकाक जायते प्रोग्राम बंद जाले, तियात्र बंद जाले, पूण तुमच्या मोगाक लागून आनीक आमकां अशी संदी मेवता देखून आतां फुडें सरल्यात आमचो प्रोग्राम तुमच्या मुखार दवरूंक. तुमी आसात जाल्यार प्रोग्राम असले जायत रावतले, तुमचो सांगात जाय. देखून पालकार रावन पयलीं नॉर्मन कार्दोसाक हांव काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक येवनूच म्युजीक दिल्लें ताका झपाज करून आख्खें रेडी केलें. ताजी व्हडवीक सांगना पूण म्हाका हेल्प केला तो सांगता. पयलें सद्याक ताका ताळयो फावो, एक पाट तुमी ताळयो मारच्यो, कित्याक ना जाल्यार म्हाका ताळयो मारल्यार तो तो घेवन वयतलो. त्याच परी तुमकां सगल्यांक म्हज्या नांवान ऑर्गनायजर म्हणजे म्हजो डायरेक्टर जॅसन, तसोच फ्रांसीस जो कंपेर करता बरो कंपेर केला ताज्या नांवान, आख्खे ट्रुपाच्या नांवान, म्हज्या आख्खे फामिलीच्या नांवान काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमच्या तोंडार हांसो हाडूंक आनी एकदां कॉमेडियन रिस्टन आनी कॉमेडियन आंबे. मान फोन भायर उडयतलो पयलें सांगता आयज बरें हाली सोकाण वचोन हांव जेलेटीन घान उज गायना ना फोन उडय ना कितें आ कितें फोटा? अरे पिक्चराक गेलो हांव. वय वय हुंय हुंय आयडेक्स. आ आयडेक्स आयडेक्स ना तूं? आयडेक्स हांव पिक्चराक गेलो. हुंय तें? अरे मडगांव रे सकयल बाजरा आयडेक्स. तें आयडेक्स? आ तें थिएटर आहा तें? आयडेक्स. आयडेक्स न्हू तें, आयनॉक्स. आयनो आ आयनॉक्स. आयडेक्स म्हणटा तें इतलें तें काळेलें आ तें सकाळ ब्रेडांक घालून हाताय तें. कोण आयडेक्स सकाळ ब्रेडांक घालून हाताय? हाय न्हय. अरे वगत येयल्या कितें जप हाय नुच पडा. अरे सार अरे एक पिक्चर मरे म्हाका 3600 पणा एक पिक्चर 3600. 3600 पिक्चर? हय. कोणा होटी माता आमकी पिक्चर वच नाय रे. कितें जालें? हांव सगळीं पिक्चर चोयता थिएटरां वचोन. हय. 200 रुपया तिकेट आहा. खबर आरे म्हाका 200 रुपया तिकेट म्हणून. 200 रुपया तिकेट तुका एकल्या 3600 पडली? म्हाका एकल्या 3600 पडली न्हू. कित कोन? कित कोन म्हळ्यार हांव पिक्चर तिकेट काडटो म्हूण मरे कावंटराचेर गेल रे. कावंटराको गेल्या भायर बोर्ड मारलो आहा. कित म्हणून? हय तो वाचील मरे. आनी ज्या ज्या कामराको गेलो 17 जाण गाडयांक येयले, हांव एकलो 18, सगळ्या तिकेट काडी भितर गेलो. एश कितें बोर्ड कितें मारलो तो? थिंग बोर्डाचेर बरयलो आसलोलें कितें म्हणून? बिलो 18 not allowed. 18 जाण सगळो मनीस कोंताय नाय तेका लागून 18 जाण वयर आसपा जाय तेका लागून कामराको गेलो 17 जाण गांठयांक येयले भितर सोलो. आवटे कोण सांग तुमकां ते पिक्चर बिचरां. कितें जालें? अरे तेच न्हू तो मिनींग बिलो 18 not allowed म्हणजे कितें? मागीर ते एडल्ट पिक्चर. आं 18 वर्सां सगळो भुरग्यांक घेयनाय थिंगा. मागीर तेणें बरोवपा जालोलें बिलो 18 इयर्स not allowed. ती ती आच कर तुका न्हू ती पिक्चरां. कित्याक? कित्याक म्हणजे हांवें चोयलें ते पिक्चर पिक्चर हांवूय आसलो थिंगा. तूं आसलो? आं खंय तूं खंय आसलो? थिंग सायडी काळखां हांव वचना. सगल्या काळखांकू आसताय उजवणां कोण आसताय पिक्चरांकू. वय रे थिंगा आसलो हांव बसून आसलो. मागीर मागीर कितें जालें? कितें जालें आनी पिक्चर चोवपा मूड आहा. पिक्चर चड बरें. कोण हांवें खंय पिक्चर चोयलें रे? चड बरें पिक्चर. हांव झगडो कुल थिंगा. कित्याक कित्याक कितें जालें? कितें म्हणजे आतां ते म्हाका तेंकोन मरे घांटी हांव बायल पडली तेन सुमराक गेला ते पिक्चर चोवपा दिलां रे. कितें जालें? अरे तेन मरे पांयांक एक बाटली दवरल्या पेप्सीची. पेप्सी बाटली दवरल्या पत पत 5 मिनटांनी बाटली तोंड लायता सकयल दवरता तोंड लायता सकयल दवरता. म्हाका येयलो राग असो डिस्टर्ब करता. हांवें म्हणलें तुका पेप्सी पियो कोणागे म्हणलें पेप्सी अशें करून पिताय काय म्हणलें पेप्सी मुळे पिझ्झा ठाप एक घोंटा कापा जावपा जाय म्हणलें तुका चड पेप्सी पियो कोट काय बोलाली. आनी कोट म्हणजे हाड म्हणलें झापास करून पेप्सी काडली ती येयली आनी मालो एक घंट सारको. वालोर तुका कितें? वालोर तुका फ्री पेप्सी पिवपा मेळ्ळी. ती पेप्सी हुंची ती गांठयां बायल मुस्ता पानपोट घेताली हांयन हांयन ती पेप्सी बायल लुती घाताली सकयल दवरताली लुती घाताली सकयल दवरताली पेप्सी. बाबा जॉयसन फलेरो घेवन आपले वजनादीक खातार. खाताराचें नांव माय मागता तुजे थांय. सोशल डिस्टन्स सांबाळूंक जाय म्हूण त्यात वसऱ्यांनी सगल्यांनी बंद केलां दार. आवडीचे त्यात ते आमचे त्यात नासल्यार जीव सगलो जाता बारार. कला आमची भितरूच उरता देखून ऑनलायन स्पर्धा सुरू जाल्यात साबार. मातशें त्यात सादर करून तशेंच कांतारां म्हणून जायत्यांनी आपलें गोदार सांबाळलां. लोकां मुखार कला दवरून तांची शाबासकी जोडून जायत्यांनी कितलें दादोसपण भोगलां. वाजोवन त्रोणां हातान दवरून बरें संगीत बरोवन उदार बसोन गेलां. कोरोना हें दुयेंस येवन तांचें जिवीत आमच्या कोशाक उदक जालां. वयर मातयेचो दर्जो पावयलो तरेकवार बिजली आपणावून त्यात अदीक बरो जावंक सांगात दिलो. स्टेज पडदे गांवांनी घालून जिवीत भर थोड्यांनी हो धंदो केलो. होवूय धंदो आतां बंद जावन कितलो वेपार तांचो भितरूच पिड्यार जालो. टिकेट्यो पोस्टर छापून पत्रां जायरात्यो घालून थोडे भर आमचे प्रिंटर जोडटाले. तियात्रांनी मेकअप करून माचयेर मांडावळ सांबाळून थोडे भाव दिसवडो सुडयताले. पडदे ओडून वेवस्था सांबाळून कितले भाव हें काम मोगान करताले. दोन्या तूं आमकां पाव बोगोस आमकां आमी चुकल्या जिवितान तुज्या उतराक मान दिवंक ना आमीच पोदवेदार म्हूण चिंतलें संवसारान माची बाजू आमी बोश्टायली आकाच लागून सुसेग ना जायत्या घरान आतां आमी सोयऱ्या नातायल्यान गोमले काडी घालो ना म्हूण तुज्या आदारान आयज आमी दिमीर पडून दोनूय हात आमचे सोडून पोगसोणे आमी मागता तुजें दाय बांगल्यांक तुवें बरें केलें कुड्यांकूय दोळे दिले गो जिवोतांक उणें करूंक नाकाय मागीर तुका होकमान केलो बोगोस तांकां ते चुकल्यात सायबीण माय कला आमची वेव्हारान घालून तुवेंच पयस करून दोन्या मागता तुजें दाय तुता दाय मागोन आमकां निवान हात जोडून माये मागता तुजें दाय हात जोडून माये मागता तुजें दाय देव बरें करूं. शेवॉन डिकोस्टा घेवन आपले खातार गोंयकारपण. तुमचे मुखार शेवॉन डिकोस्टा घेवन आपले खातार गोंयकारपण. गिरेस्त दायजाचे संस्कृतीक देण्याचे नितो जोरी नुयाचे गोवा माय तूं भांगराचें. काळीज ना दोस्ता मन म्हजें उलासता गोवा माय दुख तुजें म्हूण हांव संतोसता अभिमानान भोंवता गोंयकारपण पोरगोटास मामी माय गोंयकार म्हणून हांव जियेता तुजे सोडींक चलूंक बागाव समजता तांबडे मातेन तुजे योजमिताय जागयता कोंकणी मनीस म्हणून अभिमानान जगता गोंयकारपणाचें गीत गावून गोंयकार म्हणून पोरगोटून गोवा माय तुकाच हांव वाखाणटा गोंयकारपणाचें गीत गावून गोंयकार म्हणून पोरगोटून गोवा माय तुकाच वाखाणटा. निसर्गी देण्याचे पांचवेशा शेताचे दोंगर तुजे गोवा माय सोबितायेचे शीतल तळ्याचे नितळ झोरेचे गोवा माय गोरेस तूं देणे देवाचे तुजे जोडींक चलूंक बागाव समजता तांबडे मातेन तुजे योजमिताय जागयता कोंकणी मनीस म्हणून अभिमानान जगता गोंयकारपणाचें गीत गावून गोंयकार म्हणून पोरगोटून गोवा माय तुकाच हांव वाखाणटा गोंयकारपणाचें गीत गावून गोंयकार म्हणून पोरगोटून गोवा माय तुकाच वाखाणटा. सोबीत दर्या वेळ्यो इतिहासीक सुवात्यो मोमेकार गोंया पावतोच मोगान तुज्या पोटा हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सोडजी येता सांगातान बापोणान चलून गोंयकारपण सांबाळटा तुजे सोटींग चलूंक बागाव समजता तांबडे मातेन तुजे अस्मिताय जागयता कोंकणी मनीस म्हणून अभिमानान जगता गोंयकारपणाचें गीत गावन गोंयकार म्हणून पोरगोटून गोवा माय तुकाच हांव वाखाणटा गोंयकारपणाचें गीत गावन गोंयकार म्हणून पोरगोटून गोवा माय तुकाच वाखाणटा. गिरेस्त दायजाचे संस्कृतीक देण्याचे निथोळ जोरी नुयाचे गोवा आता तुमच्या मुखार येता ग्रिफन पिरेरा घेऊन आपल्या खातार सेलिना. सेलिना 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 सेलिना. मारिना हॉटेलान म्हज्या सामकार येवन बसलें ताका पळोवन ह्या काळजान नवें तुफान उप्रासलें बुचकवतालो समदिरात तें कुच करून हांसलें तें हांसतू संतोसान काळीज म्हजें लासलें. सेलिना काळजाक जाली जाग सेलिना हांव न्हय व्हडलो वाग सेलिना ताच्या नाकार दिश्टी पडलो राग सेलिना करूंक लागलें लाग. म्हज्या सामकार तें बसतूच काळीज धडधडूंक लागलें कॉफी पियेतालो तें कोप म्हज्या